आमने सर तेगे पार्टीतल्यान हांव शिकलें आनी थँक्यू वेरी मच फॉर विजेस आनी सगळे लोकांक हांव खाल करता आनी कितें आसा काम बी कशें करून करपाचें इलेक्शन टफ आशिल्लें तुका हे राय भितर तुका काय कॅन्डिडेट बी दुसरो टफ आशिल्लो खूब टफ आशिल्लें म्हाका हय सगळ्या लोकांच्या घरांनी भोंवून आनी सगळ्याचे प्रश्न हांवें आयकिले आनी सगळ्या लोकांनी म्हाका बरें एप्रिशिएट केलें होय नो कॅन्डिडेट घातिल्ले विजयान नो कॅन्डिडेट घातिल्ले तातूंत भितर विनींग फर्स्ट टू जाल्ले आसा तुका कशें दिसता फर्स्ट कॅन्डिडेट विन जाला विजया सायडीन आय एम वेरी हॅप्पी बिकॉज ऑफ सर आणि जनतेक सांगपाक सोदता पब्लिकाक लोकांक सगळ्यांक पयलीं देव बरें करूं म्हणटा तेंच्यान म्हाका इतली वोटांनी जिखून हाडले देखून आनी सगळ्यांक थँक्यू वेरी मच ओके डिपार्टमेंट डिसबँड करतात आणि RDA डिपार्टमेंटाचे पावर्स आणि त्याचे फंड्स डायवर्ट करून जिल्ह्याक दितात दिस इज मेकिंग जिल्हा ॲक्च्युअल एम्पावर आमचो सरकार जर 27 आयलो जाल्यार हो आमचो ही आमची प्रॉमिस आहा जिल्हा लोकांक आज BJPचे इतले जिल्हा जिंकल्या ताका विचार तांची पावर कितें तांची पावर तांणी कदनाक दिवपाची वा आनी कितें बाग घालपा खातीर इतलो त्रास घेवना आमी तांकां खरें पावर दिवपाक जाय प्लॅनिंगाचे गांवाचे डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट म्हणटा मॉडल हाडूंक जाय हाडटले तर जाल्यार तांकां पावर मेळूंक जाय अंडर द 73rd कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट हो पावर आमी दितले. No, first of all, I have to thank Sri Vijay Sadhyasai. He is a pre-poll alliance partner. पहिले सांगला आता so it is very important that Vijay is with the Congress. And I congratulate for getting this opening the account in Raya. आमचे दावली जिंकल्या and it looks like it's going to be a clean sweep in Salsette. Thank you. She says, praise the Lord. We also praise the Lord. And I thank the people. लोकांक BJPच्या सरकाराचे जो राग आशिल्लो तो चॅनलायज करपाक आमी मॅजीक म्हणून रायचे BJP बरोबर ना BJPन सपोर्ट केल्लो कॅन्डिडेट नंबर 3 आयिल्लो आहा हे क्लियर कट BJP करपाक जाय की डिवायड एंड रूल चलचे ना आनी काँग्रेसीक लेसन म्हणटा अशें की नंबर 2 आहा तो आमचोच तो कॅन्डिडेट फुडले खेपे जर एक जाले तर खूब वोटांनी जिखून जाता हो एक जावप आनी बेगीन एक जावप हें गरजेचें हें लेट जें जाता पळय काँग्रेसीचें दुयेंस तें हेच वर्सान वचूं म्हणून हांव देवा कडेन मागता. Claudia, after successfully screened at 56th International Film Festival of India as a world premiere, now releasing on 19 December 2025 all over Goa. Claudia, mogacia, urbi buri jiva samoso. Claudia, mesmo já, doente chapla rucato so. Releasing across Goa at Panjim, Porvorim, Margao, Vasco, Ponda, Bicholim. Claudia, ujažja, mogam somata rozavne so. Do watch Claudia, a film by Rajendra Talak.
Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.